असो महोत्सव एका गावान एका वर्षान भितर जावप हे अत्यंत गरजेचे आसा। कारण समाजातल्या विविध स्तरांतल्या लोकांचे जे यशस्वी लोक आसात तांचो सत्कारय करप, तांची याद करप, जे यशस्वी लोक आसात ते तांकां आफोवन हाडप, ह्या समाजा भितर कितें उणिवो आसात त्यो पयस करपा खातीर तांची मदत घेवप आनी आतां पर्यंत आमी ह्या समाजान कितें मेळयलें आसा तांची याद करप। आयज आमकां ह्या खिणाचेर याद जाता आमचे दिलीप बाब आनी मंगेश हांणी आपल्या सर्वस्वाचो त्याग केलो, आपल्या देहाची आहुती दिली आनी तातूंतल्यानच आयज प्रबळ अशी शक्ती निर्माण जाली। आमी पळयतात की बिरसा मुंडा, भगवान बिरसा मुंडाच्या त्या कर्तृत्वान म्हणजे म्हाका दिसता की सगळ्यात पयलीं ब्रिटिशाच्या विरोधात लढत दिवपी हो एक एसटीचो आमचो ताका भगवान अशी एक उपाधी मेळटा। तांच्या ह्या कर्तृत्वांतल्यान आयज हे सगळें घडून येता। आमी पळयतात की एसटी समाजा भितर पळयताले की आमी तांचे भितर स्पोर्ट्साच्यो ज्यो क्वॉलिटीज आसात म्हणजे जो स्टॅमिना आसतलो, बॉडी रिफ्लेक्सीस आसतल्यो, मायंड एंड बॉडी कोऑर्डिनेशन आसतलें आनी ते एक चपळता आसतली, ह्या जोराचेर आयज गोंयान रिप्रेझेंट करतात ते चडशे भुरगे आमचे भाव आनी भयणी ह्यो एसटी समाजांतल्यो आसात। केन्नाय अभिमान दिसता, केन्ना गोल्ड मेडल येता तेन्ना आमच्या भावांतल्या ह्या ग्रामीण भागांतले नेतृत्व हे मुखार गेल्ले आमकां दिश्टी पडटा। म्हणूनच आयज आनी तांकां आयज मुद्दाम जावन सांगून दिसता क्रीडा क्षेत्रांत भितर गोंयान एक झपाट्यान प्रगती केली गेले ते 5 वर्सांच्या भितर ते आमचे गोविंद बाब गावडे क्रीडा मंत्र्यांच्या ह्या फुडार लिडरशिपीच्या खालान आमी व्हडले नॅशनल्स जे आतापर्यंत भारतान नॅशनल केन्नाच केले व्हडले झाले ना ते नॅशनल्स आयज सफलता कायेन आमच्या गोंयान भितर घडून हाडले आनी गोंयच्या खेळगड्यां मदीं एक नवी उर्बा, एक नवी चेतना, एक नवी प्रेरणा निर्माण केली। आज उत्तराखंडाक आमचे नॅशनल परत एक फावटी जाता आनी तांकां सपोर्ट करपा खातीर आवर्जून राती ते थंय गेले आनी ह्या आमच्या आदिवासी महोत्सवा खातीर थंयच्यान रातच्या विमानान 12 हांगा आयले आनी आयज सकाळ फुडें 9 हांगा पावले। म्हणून हांव तांच्या मन काळजांतल्यान खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा। समाजा भितर आशिल्ली ओढ, आपल्या फाटली आयिल्ली ती पिळगी आसा ती आपल्या परस सरस जावची, यशस्वी जावची, मानाचो तांकां स्थान मेळचें, समाजा भितर एक बरें व्यासपीठ मेळचें ह्या उद्देशान सदांच सगळ्यांक प्रेरीत करीत आसतात। आयज आमी पळयलें की सुंदर अशें स्वागत गीत हे घडोवन हाडला तांणी सगळे एसटीचे आनी ह्या भागांतले भुरगीं म्हणजे कितले तांचे हांव प्रत्येक तांचे एका वाक्यान खास आयोजन केल्लें, खास अशें ताची स्क्रिप्ट बरयली, त्या सगळ्याक हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। कारण अशा भुरग्यां मदीं एक स्फूर्ती हाडपाक जाय। म्हणटाली ती की आमचो हो समाज मुखार वचपाक जाय, समाजाक बळगें मेळपाक जाय, समाजाक बलस्थान मेळपाक जाय आनी त्या गितांतल्यानच मंगेश बाबाक आनी आमच्या दिलीप हांकां जे स्वर्गेस्त आसात तांकांय तांणी आपले श्रद्धांजली अर्पीत केल्ली आसा। कितलें सुंदर गीत आनी कितलें म्हणजे आत्मविश्वासान तांणे गायलें आनी हांव पळयतालो की गोविंद बाबा कडेन तांकां त्या गितान भितर रममाण जाल्ले। हांव मागता गोविंद बाबा कडेन असले भुरग्यांक मुखार व्हरपा खातीर आनीकय खंय असले जर जाय तांकां माची दिवची आनी ताणें केल्ले ह्या कश्टाचे चीज दुसरे कडेनय जावचें। कारण इतलें सुंदर गीत आनी ह्या आदिवासी समाजा खातीर खास लिखीत केल्लें गीत मेळप कुस्तार आसा। एक सुविचार प्रत्येक महोत्सवांतल्यान आज आमच्या भुरग्यांच्या मना भितर जर प्रतिबिंबीत जर जालो जाल्यार म्हाका दिसता ह्या महोत्सवाचे सगळ्यात यश अशें आमी म्हणपाक शकता। अशे तरेचे खेळगडे, अशे तरेचे मालगडे ह्याच महोत्सवांच्यान आज निर्माण जातात हेवूय हांव तुमकां तितलें सांगपाक सोदतां। आज आमचे आमदार म्हजे कलीग तडफदार अशें नेतृत्व सांगे मतदारसंघांतल्यान आज गोंया खातीर दिल्लें आसा। जाचे नेतृत्व जाले वक्तृत्व ह्याच बळाचेर आपले कर्तृत्व साध्य केल्लें आसा। ताणें ज्या प्रकल्पाची नांवां घेतली तो एक नियोजन लागता म्हणून हांव सदांच एक ठामपणान एका व्यक्ती गोष्टीचेर हांव सामको एक प्रकर्शान हांव फुडाकार घेता तें म्हळ्यार नियोजन। म्हाका खबर ना ताणें म्हणलें की म्हजें रवींद्र भवन ज्या जाग्याचेर जातलें ताणें 2 पावलां मुखार मारिल्लीं आसात की हे पर्यटन स्थळाच्या माध्यमांतल्यान 200 लोकांक रावपाचो एक व्यवस्था जावपाक जाय आनी त्याच 200 लोकांक सांजेचे मनोरंजन करून घेवपा खातीर आपले कलात्मक गुण घेवपा खातीर एक लागे व्यासपीठ जावपाक जाय।
म्हणजे दूरदृष्टिकोन कसो आसपाक जाय. आपल्या सर्वांगीण जर विकास जर जातलो जाल्यार हे सगळे काही गोष्टी आसच्यो पडटात. पूण हे त्याच मनशाच्या भितर आसता ज्या मनशान खरोखरूच नेतृत्व म्हणल्यार कितें तें आज हांगा येवचे पयलू आज दाखोवन दिल्ले आसात. ते आदरणीय सुभाष बाब, हांव ताका वेळीपूच म्हणटलो, ताणें म्हणिल्लें वेळीपूच म्हणून, कारण सुभाष बाब वेळीपान कारण आमचो प्रकाश वेळीप बाब जो आसा तो आमगे दोगांचो गुरू जावन आहा. तो सदांच सांगता आपले दोन जे खडेगांव जे केन्ना भाशणांत तो उलयता, आपले दोन खडेगांव जे मालगाडे जे आसात ते आज गोंय विधानसभेन पाविल्ले आहा. हांव एकूच गोश्ट सगळ्याक सांगपाक सोदतां. जो मनीस खूब तिडकीवान आसता, हो तिडक प्रत्येक आसपाकूच जाय. ज्या मनशा भितर तिडक जर ना न्ही तो मनीस आपल्या वैयक्तीक स्वार्था खातीर जगपाचो प्रयत्न करता किंवा राजकारणाचो आस्वाद घेवपाचो प्रयत्न करता. ज्या मनशा भितर पोटतिडक आसा तोच मनीस लोकां खातीर जगता, कारण ताका खबर आसता म्हजें हें काम जर आडयलें जाल्यार तें म्हजें काम न्ही, तें लोकांचें काम आडयलें. आनी ह्याच लोकांक लागून आमी थोडेशे दोगूय आमी मातशे एग्रेसीव जावन आसात. हांव सदांच म्हणटा जे जाग्याचेर एग्रेशन आसतलें त्या जाग्याचेरूच प्रोग्रेसीव मतदारसंघ आसतलो. हें आज सुभाषबाब फळदेसाय दाखोवन दिल्लें आसा. कारण येता आसतना हांव सुभाषबाब फळदेसाय कडेन उलयतालो. म्हजो इश्ट सुर्याबाब नायक आनी आमी एक रिवणेची एक आमी पंचायत बांदतात. म्हाका खबर ना की बाबा अशें अशें जाल्लें आसा म्हणून. हांवें ताका कॉन्ट्रॅक्टराक थंयच आमच्या आदरणीय आमदार येवचे पयलू, कारण आदरणीय आमदार म्हाका दिसता म्हज्या खात्यांतलो हो पयलो वयलो असो प्रयोग आसतलो की अशी तरेची पयली अशी एक वास्तू आसतली जी एंटायर विलेज पंचायत बॉडी आनी आमकां दाखोवन दिवपाक जाय. RDA डिपार्टमेंट म्हणजे ग्रामीण विकास यंत्रणा जी आसात पयली ती ग्रामीण विकास यंत्रणा अशे तरेचे प्रकल्प घेवन एक संकल्प घेवन आज तो लोकां खातीर एक लोकार्पण करता आसतना आनी म्हणूनच त्या कंत्राटदाराक हांवें सांगिल्लें आसा फोन करून, तूं काम सुरू कर, बाकीचे सगळे कितें फॉर्मेलिटीज आसा त्यो मागीर करुया, पूण डेफिनेटली एक सुसज्ज अशें आनी सुंदर अशें रिवणाचें एक विलेज पंचायत हे कित्या खातीर हो लोकोत्सवाचो किंवा आदिवासी महोत्सव जो आसा हो फक्त महोत्सव न्ही तर विकासाचो उत्सव जावन आसा. बौद्धीक विचारांचो देवण घेवण घेवपणा पोसवणीचो हो महोत्सव जावन आसा. आनी ह्याच खातीर अशे तरेचे येवप प्रवचन प्रबोधनांतल्या माध्यमांतूच मनीस घडटा. आनी म्हणूनच मेंदूच्या बळाक जर चालन जर मेळटलो जाल्यार खाद्य हें जायच पडटा. आनी हो महोत्सव या खाद्य आमचे सगळे हांगसर ह्या हितून स्टॉल्सां भितर दवरलेले आसात ते आमकां औषधी खाद्य आसा. आमच्या पूर्वजांनी रचिल्ले सगळे खाद्य संस्कृती जी आसा ती ह्याच उत्सवां भितर आज आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी म्हणूनच आजचो हो आदिवासी महोत्सव 2025 अर्थात कालारंग तुमच्या आयुश्या भितर रंग घालूं अशें हांव देवा कडेन प्रार्थना करतां. आनी ह्या सांगेच्या विकासा खातीर जो आमदार जो आज प्रश्न किंवा तांचे जे प्रकल्प जे आसात त्या प्रकल्पाक म्हजो पूर्ण पाठिंबो आसा. लोकसभा